जनरल डिस्कशन खुबशे क्लॅरिफिकेशन हे सगळे प्रश्न आसले हे क्लॅरिफिकेशन आमी दिल्या खुबशे उपस्थितूय जाले तितून आनी हेय प्रश्न येयले की बाबा कशे तरेन फुडें वयतले कितें करतले हें सगळें येयल्लें आसा सो आमी हे सगळें हांवें म्हाजे मुद्दे कितें आसा तितले मांडल्या ते मुद्दे तेंच्या फुड्यान घातल्या जे रिटर्न एप्लिकेशन हांवें केल्लें आसा लेटरूय केल्लें आसा एज पर द लेटर हांवें थोडी इन्फॉर्मेशनूय मागलें सो तेंच्यांनी सांगलां तेजे जे रिप्लायज जे आसा ते आमकां कंडक्ट करतले आनी कितें आसा अजय म्हणटा तूं आपल्या भायर उडयतलो ह्या तयारेन लेटर बरोवन हाडलेले म्हणून तुका पयल्या गमलेलें तुका भायर उडयतले म्हणून पळय कशें आसा म्हाजी जबाबदारी जाता की कितें आसा तें हांव म्हाज्या सायडीच्यान प्रोड्यूस करपाचें कित्याक तें अशें जातालें की म्हाज्या सायडीच्यान कांय येना म्हाज्या सायडीच्यान कांय येना अशें हें जातालें सो आयज हांवें म्हाज्या सायडीच्यान कितें आसा तें प्रोड्यूस केल्लें आसा डॉक्युमेंट एज पर रिटर्नूय दिल्लें आसा थोडे मिनिट्सूय आमी हेच्या पयलू मागलेले कित्याक आमचे जे सानंद्रे ब्लॉकाचे भितरूय आमी मिनिट्स ऑफ मिटींग मागलेले सो त्या टायमार आमकां मेळोंक ना सो आतां ते आमी परत दिल्या सो हें जे दिल्या तेजेर आतां फुडें डिस्कशन यू हॅड अ फियर तुका काडटा म्हणून ते एंटी हेका लागून तशें न्हू हांव कितें म्हणटा की जे एंटी पार्टी एक्टिविटीज म्हणून म्हाका एक नोटीस धाडली एज पर दॅट हांवें जे म्हाजें क्लॅरिफिकेशन आसा तें दिलां ओके आतां इलेक्शन लागीं येयलें केन्ना पर्यंत दुखीत रावपाचें आनी तुका आतां इलेक्शनाची तयारी करूंक जाय असो प्रश्न ना आमी कितें आसा मुद्द्याचें स्ट्रेट फॉर्ड सांगल्या आनी तें क्लियर करपाचें तेंकांय सांगल्या की कशे तरेन कितें जातलें तें सोल्युशन कितें मेळटलें तेंय सांग सो आतां कितें आसा तें ऑफीस बेरर तुमकां बऱ्या पद्दतीन सांगपाक शकतलें हांव तरी तुमकां त्या हितून सांगपाक शकता हांव एक रिक्वेस्ट करता की मिडियानूय की सुशेगाद आमी कितें आसा सोल्युशन बरे भशेन जाल्यार इन जनरल टर्म म्हाका एक सिंपल सांग जनरल वेन वी टॉक अबाउट युअर पार्टी जेन्ना कितें एक डिसिजन जालें कोणें रेजिग्नेशन दिलें इट हॅज टू बी पूट बिफोर युअर मेंबर्स पार्टी मेंबर्स न्हू कॅन ओन्ली सी ओ पार्टी कॅन टेक अ डिसिजन बिकॉज आमकां जे आतां जेहान म्हटलां पळय तुमची मिटींग जातली जानेवारीन सो जानेवारी जायसर यू वील वेट वेदर मनोजाचें रेजिग्नेशन हॅज बीन एक्सेप्टेड वो तुजेर कितें जालां पळय तें इज इट ओन्ली सी ओ इज इट ऑल द पार्टी मेंबर्स एज पर जो पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन आसा त्या कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे तुका खबर आसतली कॉन्स्टिट्यूशन कितें आसा तुमचें डिसिप्लिनरी कमिटी आसा तितून बाकीची डिसिप्लिनरी कमिटीन त्यो सगळ्यो कमिटी आसता आनी एज पर कॉन्स्टिट्यूशन कितें आसा तशेंच जावपाक जाय म्हाका तरी दिसता पूण हे जनरल बॉडीच्या फुड्यान येवंक नाका मागीर स्पेशल जनरल बॉडी देखून मापोवपाक आसा तें एज पर यू अग्री काय म्हणटा हांव डोंट यू अग्री एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आसा तशेंच जावपाक जाय हांव एग्री करता एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आसा तशें जावपाक जाय आनी जो डिसिप्लिनरी हें आसता म्हटल्यार डिसिप्लिनरी कमिटी आसा तेका कितें प्रश्न उपस्थित जाले जाल्यार ते मांडपाक जाय आनी हे सगळ्यांनी मेळोन आमी मांडपाचें पडटलें सो आयज पासून तुका जे नोटीस येयला तूं येयला सगळे हॅज इट बीन डन एज पर युअर पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन पळय कितें आसा येस और नो इतलें सांग मीन्स आमच्या पार्टी सी बॉडी जी आसा तेंच्यांनी जे तरेन म्हाका आपयल्या आनी म्हाका रिटर्न जे हांवें म्हाजें कितें आसा क्लॅरिफिकेशन दिल्लें आसा जावं म्हाजो जो प्रश्न आसा हे मांडलेले आसा सो हे प्रश्न कितें आसा फुडें व्हरपाचें कशें कितें व्हरपाचें तेंय तांकां सांगलां जो फुडले डिसिजन जे आसा फुडें जनरल डिस्कशन जालें न्हू फुडें कितें वाय बिकॉज जाणा तुज्या पार्टी प्रेजिडेंटान रेजिग्नेशन दिलेलें आसा सद्याक तुमचे ट्रेजरर ते आसा सो समबडी आयज तुमकां हाजें आपयता ताका तेंच्याले ऑन वॉट बेजीस यू आर आस्किंग तो म्हणटा आपूण हेजो उमक्या पोस्टाचेर आसा सो कॅन इट बी टेकन अ डिसिजन वेन यू हॅव टू कॉल अ जनरल बॉडी मिटींग ओ समथींग हें कशें आहा जाता काय म्हणटा पळय कशें आसा की हेका सगळो कॉन्स्टिट्यूशनान आमचें बरयल्लें आसा त्या कॉन्स्टिट्यूशनान कितें कितें बरयलां पत्रिकल जे कमिटीज आसा त्या कमिटीन ते हाडून ते उलोवन मागीर ते फुडें कितें आसता डिसिजन जाता आतां हेजेर परत आनी हांव कितें सांगतलो तेच विरेश आतां आमी पळयलें तुमी जेन्ना भितर मिटींग आशिल्ली तेन्ना आमी पळयलें सावथा सावन एक बायल येयल्ली ती सारकी अक्षरशः रडटाली भायर की आमकां ह्या पार्टेन यूज एंड थ्रो केलें म्हणून सो तुका असले जे कार्यकर्ते आसात तांकां तुका कितें सांगतलें पळय म्हाका खबर ना कोणान कितें स्टेटमेंट दिला तें आनी हांव भितर मिटिंगेक आसलो बट सगळ्यांक हांव मागपाक सोदता सगळ्यांक आमचे गोंयकार जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा तेजे सगळे आमी एकठी रावया अशें म्हणुया नाका आमी सगळे बरे भशेन कितें आसा तें करुया कित्याक आमकां फुडें आमकां आमचें गोंय जें आसा तें राखपाक जाय सो विरेश आतां आजून तूं म्हणटा कशें फुडें वचपाचें कशें फुडें घेवन वचपाचें पळय तें चिंतले म्हूण पूण आजून तुमची आतां मिटींग जावना आनी इलेक्शन टायम लागीं आहा ऑलमोस्ट लायक 6 months नॉट इवन अ इयर सो आतां तुमी केन्ना रावतले अशें सगळे फुडें वचपाक सगळे सारकें जातलें केन्ना जातलें सगळे कामाक लागतले तुमी कांय भिवनाका आमचें जी काम आसा तें आमी करतले आनी तें फुडें व्हरतले ओके थँक्यू